देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वसपांत जर तर आमी नियाळ केल्यार भुरग्यांक, बापायांक, तरणाट्यांक कोणे पुरा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून पोविस्तान घेतल्या रियेतल्याक पातकाचेर जैत व्हरूंक आनी सैतानाची सगळीं कामां पाड करूंक आज आमकां पयल्या वर्सा बुलो दिता. वै मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आनी संवसारांत आशिल्ल्या वस्तूंक आमी भुलो नजो. जो कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. म्हळ्यार जेजूचो मोग ना म्हूण जालें. ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आशिल्लें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवानाची पोकळ दौलत हें सगळें बापातावन न्हय, बगार संवसारांतावन आयिल्लें. संवसार आनी तांच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदांकाल बाळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर पोविस्तान घेतिल्ल्या आज म्हाका आनी तुका पळयतना आमी खंय आसा? खंडी जावन आमी संवसारांत आसा हें आमकां स्पश्ट दिसता. जर तर आमी ह्या संवसारांत आसांव जाल्यार आमी देवा सोबे ना. बापा सोबे ना. बापाचो मोग आमचे थंय ना म्हूण जालें. सदांवात आमी हप्त्यांत 1 घंटो मात्र मिसाच्या बलिदानांत आमी वेळ करसीत आहोत. थंय आमी एक रिवाज्य प्रकार. पूण उरिल्लें सगळें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत उरिल्लो सगळो हप्तो ह्या संवसारांत आमी करसीत आहोत. तशें जाल्यार आमचे थंय देवाचो मोग कसो उपजोवन येता? आमी खंयच्या भरवशान जियोन आसा? आज आमकांच विचारचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता, क्लियरली सांगता, सगळो संवसार तो सैतानाच्या अधीन आसा. आनी हो संवसार कितले चड ह्या संवसाराचो, ह्या संवसारांत आशिल्ल्या वस्तूंचो, पयशांचो तूं मोग करताय, तितलें चड देवातावन तूं पयस वेताय मोगाच्या भाव भयणी. एक आमी आयच्या शुभ वार्तेंत जर तर आमी नियाळ केल्यार पळया अन्ना नांवाची एक प्रवादीन थंय आसली. जेजूक त्या जेजूक ती हाका जेरुजालेमाक ती अन्न येताना पळयतना पळया थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली. ती अशी कुळेची धूव पानवेलीची. ती आतां चड उतार प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाक सोडून ती भायर वचना. दीस रात उपास आनी मागणें करीत देवाची सेवा करतली. तिका आयज मस्तो अवकाश आशिल्लो संवसारांत वेळ करचो, गमात करूंक, गोवी नातुल्लो. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, जेरुजालेमाच्या सोडवणीची वाट पळोवन आसतल्या सोमेस्ता लागीं बाळका विशांत उलोवंक ती सांगता. म्हळ्यार ही सताची शुभ वार्ता ती प्रकट करता. जायतल्या जाणां आज मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक लागींच आशिल्ल्या हांव आनी तूं कितें करनासा? आमचें सगळें जिवीत संवसारांत आमी बिजी दवरलो. जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्यान तो मुनसुबीदार नितीवंतपणाचो मुकूट हाडून बेगीनच वेता. आनी कोण पुरो नीज जावन बापा सोबे आसात, जेजू सोबे आसात, भावार्थ दवरून त्या मेटांनी चलतात, पवित्रपणाची जिणी कोणे पुरा जियेल्या, तांकां सर्वांक तो जैताचो मुकूट दिता. आमेन.